माय यूट्यूब फॅमिली, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आयज आमी येयल्या भयणीगेर आनी पेलंकांनी सायबिणीची लादीन आसा, डेकोरेशन केलां. like this. Let's go. Let's go. Nice. Pagi pa. पहिलेच बरं करतात. शिश. Nice. Do again. Do. Mama hi कर. Hi. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mary. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you, dear. Happy birthday to you. Happy birthday to you. सो जालें सगळें बरे भाशेन आनी आतां मातशें बसता आनी मागीर वयतलीं. आनी आग्नेल जिजून म्हाका पयलींच सांगलें की इनवायट केल्लें तेणी म्हाका की जेन्ना हांव न्यू मॉम जाल्ली तेन्ना की तूं ह्या वर्साक केक कट करपाक येवपाचें म्हणून. आनी म्हाकाय बी मेवलें केक कट करपाक सायबिणीच्या बड्डेचो. सो सगळीं पयलीं कोत्तालीं पूण ह्या वर्साक हांवेनूय बी केलो. ओके, सो बरें दिसलें. थँक्यू आग्नेल जिजू and thank you Lina sis. The next day. Hi. वरची ॲपल मस्ती करता. किट्टू किट्टू किट. ही पळय ती म्हजी फर्स्ट ऑर्डर आनी ती दिल्या निशा सिसान. आनी तोवूय बी येयलो कामार साकून आनी बेबी न्हिदला. निशा सीस म्हाका जायते फावटी सांगताले की दी कितें फ्लावर्स करून दी आपणाच्या शॉपार दवरूंक. आनी पळय तेणी म्हाका ऑर्डर दिली हे पायप क्लिनराचे रोजीस आनी हे पळय केल्या. थँक्यू निशा सीस की तुवें म्हाका ऑर्डर दिली. आनी हे पळय जालें रेडी जाल्या. मातशें हाफ उरलें आनी बेबी बी उठले तो घेवन हाय यूट्यूब फॅमिली. आता व्हिडिओ पळयलो बघ. हाय यूट्यूब फॅमिली, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आनी हांव ब्लेस्ड आसा की म्हजो घोव म्हाका सदांच हेल्प करता, सपोर्ट करता. खंयच्याय कामाक तो म्हाका ना म्हणना. आनी मातशें हांव कितें काम करता तेन्ना तो जायतो हेल्प करता म्हाका, म्हणजे मिन्स बेबीक घेवपाक. आनी तोवूय बी कामार साकून येता सो तो बी टायर्ड आसता पूण तरीच आसतना तो म्हाका सपोर्ट करता. ओके, आनी जालें म्हजे रोजीस रेडी. सो आतां म्हजो व्हिडिओ एंड करता. आनी लायक जालो जाल्यार तुमकां शेअर करा, सबस्क्राईब करा विसरू नाका. बाय बाय.